Welcome back to Ingwa News. A PWD water pipeline near Saudi in Kankona has ruptured, causing widespread disruption in water supply. Despite repeated complaints, officials have yet to take correct action, leaving local residents to struggle with the severe water scarcity. ह्या बिल्डिंगेच्या मुखार हांगच्यान पळय उदकाची पायपलायन गेल्या PWDची उदकाची पायपलायन आनी हांगा मोठ्या प्रमाणात उदक जे आसा पळय हांगा लीक जाता आनी आतां सांजची 6:20 जाल्यात आनी तुमी पळोवपाक शकतात भर बाजारान उदक लीक जालां आनी हजारांनी लिटर उदक वाया वता। पूण हांगा PWDचे अधिकारी हाडच्यान ते वता लेबर वतात आनी हे खंय 6 म्हयने जाले हांगच्यान उदक लिकेज जावन वता, पायपलायन खंय फुटल्या पूण अजून कन्सर्न अथॉरिटीच्या लक्षान येनाका कितें म्हणटा लोक प्रश्न करतात। तुमी पळोवपाक शकतात कशें घोग्यांनी उदक जे आसा हें वचपाक लागलां आनी एक कडेन काणकोणकारांक पिवपाक उदक ना आनी दुसरे वाटेन पळय उदकाची नाशाडी जाता। हांगा खंय तरी PWD लक्ष घालपाची गरज आसा पळय व्हांवता उदक, पूण तशी आमची ऑथॉरिटी खंय न्हिदून पडल्या काय कितें म्हूण एक आतां मोठो लोक प्रश्न करतात। थोड्या ठरावीक वेळे पुरतेंच उदक मेळटा, बाकी उदक मेळना। अशें उदक व्हांवन गेलें जाल्यार लोकांक उदक कशें मेळटलें काय म्हूण प्रश्न पडिल्लो आसा। सावडी काणकोण गोवा हांगा कॉर्पोरेशन बँकेच्या मुखार बस स्टॉप आहा आनी बस स्टॉपा मुखार हांगच्यान PWDची उदकाची लायन गेल्या आनी ही लायन फुटल्यार जवळ जवळ 7 ते 8 म्हयने जाले आनी हांगच्यान भरपूर उदक वता। आतां जवळ जवळ 7 वरां जाल्यात आनी 7 वरांचे सुद्दां हांगच्यान गटारांतल्यान उदक वता आनी सगळें व्हांवता। पूण PWDच्या अधिकाऱ्यांचे हांगा लक्ष ना। लोकांनी वारंवार कंप्लेन केल्यो, बोवाळ केलो की लोकांक हांगा फ्लॅटाक उदकाचो प्रेशर मेळना आनी उदक सारकें मेळना। एक वाटेन 24 वरां उदक दिवपाक PWD शकना, पूण तातूंत भितर 6-7 वरां दितात तें बी सारकें दिनासल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। त्याच बरोबर PWDचे अधिकारी हांगच्यान भोंवतात, तांचे कामगार भोंवतात, JE वतात, पूण तांच्या लक्षांत वचना काय कितें खरें म्हणटा जाल्यार हें जाता तितले बेगीन जर उदक व्हांवता तें जर खंय तरी बंद केलें, पायप फुटलो तो खंय तरी बंद केलो जाल्यार लोकांक उदक बरें मेळटा आशिल्लें आनी प्रेशरान मेळटा आशिल्लें। पूण हांगा उदक वेस्ट केल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या आनी त्याच बरोबर कॉन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन लोकांनी मागला की जाता तितले बेगीन जें उदक लिकेज आसा तें सारकें करचें आनी लोकांक राहत दिवची। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुकाकार, काणकोण।